आम्ही म्हाका सरान आपयलो तेका म्हणपा लागलो तो आपणाक कोंकणी हिंदी काय कळना आपणाक फकत कन्नड कळटा म्हणपा लागलो. हांवें मागीर तेचे कडेन उलयलें कितें जालें अशें प्रॉब्लम कितें जालें म्हणल्यार तो म्हणपा लागलो आपूण सायडींतल्यान दोळे कडेन फुलां काडटालो म्हणटालो आनी तो म्हणटा आमी तीग जाण आहले एकलो ते सायडीचे देगेचेर आहलो आनी एकलो मदीं काडीत गेला आनी आपूण हो सायडींतल्या देगेर काडटा आसतना हेणें तो मदीं बुडटा आसतना तेणें हात केला म्हणटा. हात करता आसतना मागीर तो म्हणपा लागलो आपूण ते मागीर लोकांक आपोवपाक गेलो म्हणटा वयर रस्त्याचेर आपोवपा म्हणल्यार मागीर तो बुडोवन गेलो. तो म्हणपा लागलो आमी पयससून येयल्ले आमकां खबर ना तो एकलो आमच्या वांगडा आहलो तो धांवून गेलो म्हाका तितलें कांय खबर ना म्हाका पळोवपाक कळना हांव कितकोन वचूं म्हणून तो मागीर सांगपा लागलो आनी ताका सगळें विचारलें. तो म्हणपा आनी तो म्हणटा हिंगसून काडीत तो मदीं गेला मदीं वचून तो बुडला आनी इतलें सांगिल्लें मागीर आनी कांय खबर ना म्हणटा तो आपणाक. मागीर तेणें आपणा फॅमिली फोन करून मागीर तो म्हणपा लागलो अशें जाला मागीर सरान बी तेजे कडेन फोनाचेर उलयलें तेचेर. खंय बुडला ते तो मदीं म्हणटा ती सायडीन तेगे जाग्यार कितें म्हणटा जाय तो रायतोळे कुर्तोरी मायणा कुर्तोरी पडटा. Mohit Karangathe for Herald TV.